I have everything with me. So you don't tell me, don't lie to me that you all have not come over here. There are clear-cut marks of JCB. We will clear this the moment. No. Now you have to stop the work. Don't allow. Because there is already that stop work order is there from the tourism department. Whatever matter is there, you have to speak in the. I will look after the GCZM as well. Because GCZM has to do entire. आता चालू काय झाले होय आपण चालू केला तर आपण तिथं आपण दाखवता आता सर ना हे आता आपला माहिती द्या मुलाला आम्ही आता जेसीबी वर म्हणतात आणि हे मार्किंग आणि जेसीबी गोंगेलची हे हा जे मार्किंग झाड आले तो आले रे आमकाडे काही बाहेर काढला तुम्ही जे रेकॉर्ड करून दिला हे रेकॉर्ड करून दिला मार्किंग क्लोज अप क्लोज just tell your whoever it is JCB operator to stop the work. We have started it again. The JCB operator has started the work again. वेल्डिंग Also they are doing welding work over there. अरे स्टॉप कर दो काम स्टॉप द वर्क सामान जो है ना वो उठा रहा कौन सा अरे सब कुछ बंद उड़ा रहे कर रहा है मेरे उधर वो बंद करो वेल्डिंग कर रहा है वो जेसीबी भी नीचे ना है खराब रे कटल आता हाई टाइड आहे उधर ओके तुमको सांगला आहे तुमचे की नासा तो नासा व्हाट वी हैव चॅलेंज टू द एनडीटी इज ऑल्सो हाई कोर्ट जे बरी सांग गायकणा लो तर आम्ही सध्या कसा बांबोली पाक है व्हाट यू आर डूइंग देव बरी सांज दिव मोगाळ म्हज्या गोंयकार भाव भयणांनो तशेंच सांत आंद्रीच्या भाव भयणांक आयज आमी सद्याक आसा आमच्या पाक हयात जे बांबोली जे बीच रिसॉर्ट आसा पळय थंयसर तर हांगासर टोटल डिस्ट्रॅक्शन सारकें मेगा डिस्ट्रॅक्शन म्हणल्यार जाता तर तुमी पळोवपाक शकता मुद्दम तो व्यू दाखय मातसो झूम करून दाखय मातसो झूम कर तर हेंच्यांनी ऑलरेडी पयली जी CRZ लायन आहा ती हाल्लेली आहा म्हणजे बीच हेंच्यांनी हाल्लेलो आहा आनी आतां ते परत आनीकूय ते एक्सटेंड करपाक सोदता तुमी मुद्दम पळोवपाक शकता ह्यो सोरयो पळय तुमी दिसता तुमकां ह्यो सोरयो पळय ह्यो फोडून तोडून उडयल्या तेंच्यांनी आनी तेंच्यांनी हे JCB जी आहा ती सारकी बिचार हाडलेली आनी ते आमकां फोटो मारता आमी बिचार JCB हाडूंक ना म्हणून तेंच्यांनी आतां JCB कडल्यान वयर दिलें तुमी मुद्दम पळोवपाक शकता हे JCBचे पार्ट मुद्दम मातशे हायलायट कर पार्ट्स हे तुमी पार्ट पळोवपाक शकता JCBचो पार्ट पळय हो सारको हो JCBचो पार्ट हो सारकी JCB सोकला हाडलेली हेंच्यांनी आनी ते आमकां फोटो मारता आमी JCB बिचार हाडूंक ना म्हणटा जाल्यार तुमी मुद्दम पळोवचें गोंयकारांनो हे हांव नको हे दुसरे हिंगासर ऑफिसरय येयलेले आहा गव्हर्मेंटाचे ते सामके मोने जाल्या मोने तेंची आनी कूम म्हणून ती जाप सुटना आमी तांकां क्वेश्चन केले MLAन आमच्या सगळे सारकें आहा ते कांयच सांगना आतां ऑलरेडी तांकां स्टॉप ऑर्डर येयलेली आहा तरी पूण ती उलयना तांकां खबर आहा कितें म्हाका कांय समजना तर हांव मागता हे गव्हर्मेंटा लागीं असली हे फोटींग डिस्ट्रॅक्शन बंद करा तुमी एक गोंयकार हे जे कोण पळय ऑफिसान तुमी बसता तुमी वयले भायली दिल्लीचे वयले भिकणाकार न्हू तुमी गोंयकार तुमकां हो गोंयचो मोग आसपाक जाय तुमी ऑफिसान बसून नाका जाली ती पळय पेपर वर्क करता न्हू ह्यो ग्रावंड लेवलाचेर येवन पळया तुमी गोंयकार हे गोंय सांबाळपाक तुमचोय हातभार आहा देव बरें करूं यो नॉट बाय यो अशें अशें
तूं उलयता मरे तूं उलय मागीर हांव उलयतां मागीर तुमी उलया मातशें आनी तेका उलोवन जाता जालें आतां तुमी पळयला आसतलो आमी जॉयंट इन्स्पेक्शनाक GCC अकॅडमीचे हांकां आपयल्ले तशेंच टुरिजम डिपार्टमेंटाचें मॉर्निंग इन्स्पेक्शन करून गेल्ले आनी तेन्ना आमी सांगलेलें की हांगा एन्क्रोचमेंट जाल्लें आसा ऑलरेडी हांगा कितलेशे प्रमाणान जे रिटेनिंग वॉल आसा ते भायर पावल्ले आसा आनी हेंच आमकां लोकली सांगताले आमी आमचे जे मेंबर्स आसा तेय राती येवन पळयले आनी तेन्नाय कळोन येयलें की हांगा ऑलरेडी तेंच्यांनी भायर पावल्या सो जेन्ना आमी हांगा सारके पळोवंक येयले GCC अकॅडमीचे ऑफिसर्स आसले GCC अकॅडमीचे ऑफिसर्सांचे उतर बसून सुटना कित्याक ते पळोवन बसून तेंच्यांनी पळयलें हेच्या पयलू तेय हांगा सायडीर येयल्ले तेंच्यांनी पळोवन बसून ते ओग्गी आसले तोंड बंद करून म्हटल्यार हितून कळटा की तेंचेर कितलो प्रेशर कितलो दबाव हो सरकाराचो आसा हो BJP सरकार कितलो त्रास करता हेंय कळोन येता कित्याक ते भितूर दवरला ते उतर भायर काडून नासले सो ही रियलिटी आयज गव्हर्मेंट अधिकाऱ्यांची जाल्या तशेंच हो BJP सरकारान अशें इम्प्लिमेंटेशन केलां की ते कितेंय करा तुमी आओ जाओ गोवा तुमारा गोंयान काबार करा बीच काबार करा दोंगर काबार करा शेतां काबार करा कोणाकूय मारून उडया फोडा कितें करता ते करा मात आमकां कितें आसा ती आमची बेगा पावया हें जाल्लें आसा आनी हें क्लियर कट कित्याक सांगता हांव कित्याक जेन्ना सकाळीं जे टुरिजम डिपार्टमेंटान इन्स्पेक्शन केलें तेन्ना हांवें सांगलें की टुरिजम हांगा वायलेशन जालां तुमच्या प्रॉपर्टीन एन्क्रोच जाल्या ही प्रॉपर्टी कोणाची ही लोकांची प्रॉपर्टी इट इज नॉट बिलोंग ओन्ली टू द टुरिजम डिपार्टमेंट इट बिलोंग्स टू ऑल गोवा आनी आमचे जे लोक आसा हांगा फिशरीज लोक आसा जावं आमचे बांबोळेकार आसा नावशीकार आसा शिरदोनकार आसा हे सगळे मेळोन ह्या एंटायर बेल्ट जो आसा तो यूज करता आनी ह्या एंटायर हितून तुमी पळयता आसतले की टुरिजम जे आसा ते आमकां पळोवंक जाय बीच जो आसा तो यूज करूंक मेळटा बट हांगा अशें दिसून येयलें की एंटायर जो भायर ऑलमोस्ट 6 मीटर सुमार भायर तेंच्यांनी एन्क्रोच केले आमी जेन्ना टेप लायली 6 मीटर सुमार भायर आसले तशेंच हांगाय टेप लायली हांगाय 3-4 मीटर भायर आसले सो प्रत्येक कडेन तेंच्यांनी एन्क्रोचमेंट केला आयज तुमी फाटल्यान पळयता हांगा हो नल्ला आसा हो पब्लीक नल्ला आसा हांगा आख्खे बांबोळेचें तें उदक आसा स्टार्टींग फ्रॉम GMC तुमी चिंतूंक शकता GMC कडल्यान पासून उदक हांगा देंवता आनी हो तेंच्यांनी ब्लॉक करून उडयला हांगा तेंच्यांनी JCB घातले हांगा तुमी पळयतात चल बिचाचेर तेंच्यांनी JCB घातल्या सो हें टोटल वायलेशन जें आसा हें आमी टुरिजम डिपार्टमेंटाक दाखयलें टुरिजम डिपार्टमेंटान सकाळीं येवन पळयलें आनी आतां GCC अकॅडमीकूय दाखयलें GCC अकॅडमी तोंड बंद करून ओग्गी आसली ती कांय तेंच्यांनी DSLR हाडूंक ना तेंच्यांनी ते चॅक करपाक कांयच हाडूंक ना आनी हांव ओग्गी रावन पळयतालो कितें तरी सांगता काय पूण ते कांय सांगपाक रेडी नासले तशेंच हांगा जे ग्रँड हायटाचे ऑफिशल्स जे आसा तेय येयले ते म्हणून DSLR ना हें ना आमी सगळे ऑलरेडी केलां आमी सगळे कितें आसा तें दिल्लें आसा सो दिल्लें आसा नाल्यार GCC अकॅडमी कितें आपूण कित्याक दाखोवंक सोदिना GCC अकॅडमी कित्याक आवट येयना ओपनली GCC अकॅडमी कित्याक उलयना तेंचो मेंबर सेक्रेटरी मिश्रा जो आसा जेंच्यांनी ती केस आसा ती हेंच्या फेवरार केल्ली आसा तो कित्याक उलयना आमकां सदांच कित्याक कोर्टान वयचें पडटा आमकां सदांच कित्याक NGTन वयचें पडटा हो प्रश्न आसा सो हितून क्लियर कळटा की हे सगळे मिली भगावत आसा मिली जी तेंची हे मेळोन सगळे ही कॉन्स्पिरसी केल्ली आसा हेंकां फक्त सपोर्ट करपाक आनी आयज एक आतां सद्याक एक फ्रेश न्यूज तुमकां सांगपाक सोदता फ्रेश न्यूज असो आसा की टुरिजम डिपार्टमेंटान जेन्ना आमी हें सगळें दाखयलें आनी हें जेन्ना इन्स्पेक्शन केलें तेंच्यांनी पयलें वायलेशन जाल्लें आसा तें आनी टुरिजम डिपार्टमेंटान तांकां आतांच स्टॉप वर्क ऑर्डर काडलेली आसा आनी ती म्हाका आतां WhatsAppar आसा हांवें ऑलरेडी तांकां दाखयल्या जे ग्रँड हायटाचे ऑफिसर आसा तांकां दाखयल्ले आसा आनी तांकां सांगलां की आतां तुमचें काम जें आसा तें स्टॉप दवरा 4 JCB हांगा चलताल्यो आनी 4 JCBच्या ड्रायव्हरान बसून सांगलें की आमी उदकान बसून काम करता म्हटल्यार हितून कितें जाता की दर्यान बसून ते काम करपाक रेडी आसा ते दर्यो बसून खावपाक रेडी आसा ही परिस्थिती जाल्या आनी हे एन्क्रोचमेंट क्लियर कोण टुरिजम डिपार्टमेंट जेन्ना इन्स्पेक्शन करून येता तेन्ना बेश्टेच काय येना तेंच्यांनी सगळे चॅक करूनच तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन करूनच हेजेर आयज स्टॉप वर्क ऑर्डर काडलेली आसा आनी जेन्ना तेंचो जो ग्रँड हायटाचो ऑफिसर आसा तो एकदां उलोवन दाखयतालो की आमचे सगळे सारके आसा आमचे सगळे सारके आसा आमचे सगळे सारके आसा हांव ओग्गी रावन आयकतालो कित्याक म्हाका आयकोपाक जाय आसलें की हे कितें उलयता ते हे कितें म्हणपाक सोदता ते कारण कितें आसा हांगा सगळे लोकांक खबर आसा हांगा नुस्तेकार हांगा नावशीकारांक खबर आसा हांगा बांबोळेकारांक खबर आसा हांगा शिरदोनकारांक खबर आसा आनी हांव जेन्ना कितलेच फावटी येयला हांव उदकांच्यान चलत बसून गेला ह्या दुर्गाक असो सायडीक धरून बसून गेला अशें बसून हांवें पळयलां आनी हांगा अशी कर्वड आसली ती बसून तेंच्यांनी चेंज केली हांगा तुमी सॅटेलायट इमेजीस काडल्यार सगळे मेळटले पूण तरी पूण हे अशें फोटींग म्हणून उलयता फोटींग सारकें तेंचे डिपार्टमेंटाक सांगता आनी डिपार्टमेंट तेंचे आयकोन घेता तशेंच सरकारूय तेंकां आयकोन घेता हितून क्लियर
क्लियर कळटा की हे सगळे मेवल्ले आसा. हो बीजेपी सरकार गोंयकारांक काबार करून उडोवंक सोदता. नुस्तेकार भाव भयणांक आमच्या सोंपोवपाक सोदता. तांकां नुस्तेकार म्हणटा ते पडलेले ना. तांकां बिल्डर लॉबी जाय. हे जे कॉन्क्रिटायझेशन आसा हे तांकां जाय आनी गोंय जें आसा तें सोंपोवपाक सोदता. हांगा तुमी हेज्या पयलीं आमी कितलेच फावट सांगला की कितली इको फ्रजायल एरिया ही आसा ती. मात ही इको फ्रजायल एरिया आसून बसून तांकां मातूय म्हटल्यार मात बसून काकूड येना. तेंचे 33 आमदार आसा जे 33 आमदार आसून बसून तांकां एक चिंतप बसून येना बाबा तांकां कितें तरी सपोर्ट करूया. आनी हांगा मॅक्सिमम आमचे ट्रायबल भाव आसा. आयज ट्रायबल मिनिस्ट्री आसा. ट्रायबल मिनिस्टरा थ्रू पासून तांकां कांयच हें करूं ना. हांगा फिशरीज लोक आसा ते फिशरीज लोकांक पासून कांयच सपोर्ट करूं ना. सो हें अशें आसा की प्रत्येक वेळ आमकां हांगा येवचें पडटा. आमकां सांगचें पडटा पंचायतीक तरी मातूय पडलेलें ना. पंचायत बिंदास आसा. सुशेगाद शेंद्री घेवन न्हिदल्या दिसता. कोण कितें दिता ते सुशेगाद आसा. कांयच उतरां पासून काडिना. सो अशी परिस्थिती सद्याक चल्ल्या. आयज ह्या सरकाराचे अधिकारी आपूण जावन येवंक जाल्ले. तेंच्यांनी येवन पळोवपाक जाल्ले. प्रत्येक वेळा म्हाका आपोवचें पडटा लोकलांक आपोवचें पडटा. सो हें चलपाचें ना. आमी हेजेर फायट करतले. आमी ही फायट सोडलेली ना. ऑलरेडी हें एनजीटीन मॅटर पावल्लें आसा. ऑलरेडी हें हायकोर्टान मॅटर पावल्लें आसा आनी आतां तांकां परत स्टॉप ऑर्डर काडलेली आसा. आनी आमी परत सांगता आमी हें मॅटर फायट करतले. आमी फाटीं सरपाचें ना. एवरी टायम हेंची इतली दादागिरी जाल्या की ते पयशांच्या जोरार कितेंय करपाक शकता हें तांकां दिसून येयल्या. ह्या बीजेपी सरकाराक दिला की आपणाचो पावर जो आसा तो पावर यूज करून आमी कितेंय करपाक शकता दिसता. आमकां मुड्डून चिड्डून मारून उडोवपाक शकता म्हणटा. मात एक याद धरून सांगपाक सोदता की गोंयकार जिते आसा गोंयकार फायट करतले. हें रेव्होल्युशन जें आसा हें रेव्होल्युशन घडटलें आनी फुडें पासून आयज फाल्यां पासून आमचो जो प्रोटेस्ट आसा फाल्यांय आसतले. प्रत्येक वेळा आमी ह्या सरकाराक दाखोवन दितले की गोंयकार जिते आसा आनी गोंयकार हांगा फायट करतले म्हणून. गिरीश बोरकार आतां तुमी पयलें आतां सगळ्यांनी पयलें डिसिजन ऑफिसार येयले पळय ते फकत फॉर्मेलिटी करपाक येयलेले काय दिसता. तांकां एक सादी हायटॅक गायडलायन आहा पळय ती पासून सांगपाक तांकां जमना. कितें हें कितें पळयता हें आतां हें अशें तर जालें जाल्यार मागीर हें वायलेशन आहा पळय तें कोण फकत बारीक लोक कितें काडटा रोखडेच तेन्ना ते हें करपाक तयार आसता. पूण जेन्ना मोठे लोक आसता पळय तांकां मागीर तेंची तोंडां बंद जाता. तूं कितें पळयता? पळय हांव एक क्लियर पळयता की हो जो सरकार जो आसा बीजेपीचो हेंकां एडमिनिस्ट्रेशन चलोवपाक कळना. हें प्रशासन म्हणटा प्रशासन कसलें प्रशासन? हें सादें प्रशासन लज. ह्या बीजेपी सरकाराक लज शिकोवपाक जाय आसलें ऑफिसराक. कित्याक तांकां सादी हायटायड लायन कळना. जीसीसी एडमीचे ऑफिसर ते ही रियलिटी आसा. आयज जेन्ना हो सरकार म्हणटा हो सरकार आमी सगळे हे करतले ते करतले. सरकार तुमच्या दारी कसली दार रे तुमची? हांवें तुमकां बिचार पासून येवन तुमचे कडेन ते पळोवंक कळना. तुमची रियलिटी अशी आसा की तुमचे अधिकारी फेल्ड. तुमचे जे ऑफिसर आसा फेल्ड. तांकां कांयच कळना. तांकां कळ्ळें नाल्यार एक उतर तर सांगताले की हें जें चल्लां हें रॉंग आसा म्हणून हें बंद करपाक जाय म्हणून. मात ते कांय सांगना. आमी रिपोर्ट दितले आमी हें करतले आमी तें करतले ते फुडली गजाल. तेंचे मागीर थंय कितें सेटिंगां करता कितें करता हें सगळ्यांक खबर आसा. पण हो बीजेपी सरकार टोटल फेल जाल्लो आसा. ह्या सरकाराक एडमिनिस्ट्रेशन म्हणटा तें मातूय कळना. आनी कळटालें नाल्यार हे सारको न्याय जो आसा जो आमच्या बहुजन समाज बारीक समाजाच्या लोकांक तो दितलो आसलो. तांकां पडलें ना. ते व्हडले लोकांकूच पडला. तांकां कशे पयशे मेळटले आनी कशी बोल्सां भरतले आनी सुशेगाद रावतले हेंच पडलां. आतां डीएसएलआर रोल म्हणलो तो डीएसएलआराक तुमी बरयतले कित्याक तेणी जर हाडूंक ना डिसिजन हाडूंक ना डिमार्केशन करपाक एक्चुअल डिमार्केशन हो तुका दिसता की टुरिजम डिपार्टमेंटान जो प्लॅन केला पळय कशें आसा जाणा मरे. हांव एक सांगता जेन्ना जीसीसीएडएमएक एक लेटर वयता आमदार लेटर करता लोकलांची कंप्लेन वयता तेन्ना जीसीसीएडएमएचें एक कर्तव्य आसता आनी जीसीसीएडएमएचें एक हें आसता की तेंच्यांनी डीएसएलआर हाडपाचो. तेंच्यांनी मेजरमेंट घेवपाचें. जशें टीसीबी डिपार्टमेंटाक वयता तेन्नाय ऑफिसर कित्याक घेतले तर सगळ्याक आमकां थंयच बसया. तेंचोय पगार आमकांच दिया. आमी घेवन फुडें तेंचो फ्युचर कितें आसतलो? तुमच्या भुरग्यांचो तुमी फ्युचर दिता तेंच्या भुरग्यांचो कोण फ्युचर दितलो? सो परत एकदां सांगता हो बीजेपी सरकार ह्या बीजेपी सरकाराक घरा बसोवपाची आयज सद्याक तरी म्हाका दिसता गरज आसा. आमी समज आयज त्या घरा बसयना नाल्यार हो गोंयकारांक सोंपयतलो. हांव नुस्तेकार उलय कोण उलयता? योगेश यार उलय ना तूं उलय ती उलय हय ती उलय. हांव थोडींच उतरां सांगूंक सोदतां. म्हाजें नांव लता. कितें आतां हें पळय काम चलतलें कितलो तेंप पासून चलता? 20 days जाले स्टे ऑर्डर हाडून. काम चालू आहा तेंचें आनी एवरीडे हांव येतालें हिंगासर आनी तांकां हांव विचारतालें तुमचें काम तुमकां स्टे ऑर्डर आहा तुमी काम कित्याक चालू करता काय म्हणून. ते म्हाका कडेन दादागिरी करताले. तांकां हांव सदांच सांगतालें दादागिरी तुजी हिंगा न्हू हो म्हाजो गांव. ह्या गांवांत म्हाजी दादागिरी चलता तुमची बायलांची दादागिरी चलना म्हणून हांव तांकां सदांच सांगतालें. पूण ते आयकोंक रेडी नासले. जेन्ना आयकोंक रेडी नासले मागीर हांवें विरीश सराक कॉल केलो. ताणें मागीर एक्शन घेतलें.
तर किती त्रास जाताले तुमकां? आमकां भरपूर त्रास जाता. हे हॉटेल जावन आमकां भरपूर त्रास जाता. कोणे त्रास जाता? आमकां नुस्तें मारूंक मेळना. आमी ह्या नुस्त्याचेर नुस्तें मारून आमी नुस्तें विकून आमी तेचेर पोट भरता. तेंचे नुस्तें मारता तेन्ना कितें त्रास जाता? सगळे सोरयो आहा ते तेंच्यो तिच्या वॉलाच्यो सोरयो सगल्यो सोरयो दर्यान गेलेल्यो आहा. आनी तेंचे स्पोर्ट्स जे बोटी आहा न्हू ते सगळे आमची जळां कातरून उडयता. जळांच्या वयल्यान वयता ते बोटी. ते आमकां त्रास जाता. आमकां क्रॉस करूंक मेळना. आमी हिंगासर नावशे चलोन वयतालीं हेच सायडींतल्यान चलोन वयतालीं पूण आतां आमकां वचोंक मेळना. वाट बंद केली. सगळे हातार येवन पडला. सगळे सोरयो येवन पडला. आख्खे काबार करून सोडलेले आहा. आनी हें तेंच्या दादागिरी हिंगा चलपाची ना. आतां तुमी सरकारा कडच्यान कितें अपेक्षा दवरता? आमकां आनी सेकंड थिंग म्हणल्यार हिंगा तेंच्या हॉटेलाचें म्युजीक चलता तेंय एक आमकां डिस्टर्बन्स आहा. आमी सरकाराक सांगूंक सोदता हें तेंची कितें इगॅलिटी चलता तें बंद करपाचें आनी तेंच्या जाग्याचेर तेणी वचपाचें. आमच्या जाग्याचेर तेणी येवपाचें न्हू. आनी तेंची ही जागा न्हू आमचीय जागा. टुरिजमाचीच न्हू जागा आमचीय जागा ही. कित्याक आमी ह्या जाग्याचेर आमी ल्हानपणीसान हिंगाच आहा. आमी भायली न्हू. आमी असली गोंयकारां हिंगासरली. तें सांगूंक सोदता हांव सरकाराक. उलयता तुले काल राती जेन्ना MLAन म्हाका कॉल केल्लो कित्याक MLA मातसो पयस आसलो एक मिटिंगेक आनी मागीर लता मागीर थोडे गांवचे लोकांनी दाखयलें आनी आयज एक्चुली गोवान दिसता की तेंच्यांनी आनीक काम केलां हे सायडीन आनीक भायर सरल्या ते आनी आयज जे भाशेन आतां MLAन ऑलरेडी सगळें एक्सप्लेन केलां तरी पूण स्टॉप ऑर्डर तेणें दाखयलें. तुमी लोकांनी पळयला थोड्या लोकांनी मिडियानूय पळयला हे ग्रँड हायताचे जे कोण ऑफिशल आहा तेंची एटिट्यूड ते आयज गव्हर्मेंट ऑफिसरांक केअर करिना. हे आयज तेंचे दादागिरी जालेले आहा कित्याक तेंच्यांनी ऑलरेडी कोण गव्हर्मेंट ऑफिशल आहा पळय तो मिस्ट्रा आनी कोण आहा पळय तेंचे तोंडां ऑलरेडी पॅक केले आहा पयशे दिवन. आनी आयज जे कोण ऑफिशल येयल्ले तेंची चुरचुरे दिसता कित्याक ते तेंकां फोर्स करून तेंकां आपणाचें तोंड बंद करून वयचें पडटा. तेंकडे जाप ना वेदर ते इट इज इलिगल ओ वेदर इट इज लिगल कांय मॅटर ना. DSLR ना. सकाळीं हेय सांगूंक सोदता हे जे म्हणटा पळय हे कितें वी आर नॉट शुअर हें तें सकाळीं फुडें एक सायलंटली MLAन ऑलरेडी टुरिजमाक सांगलेलें सकाळीं फुडें ते येयले सकाळीं फुडें तेंच्यांनी आपणाचे सगळे सर्वे कितें करपाचें तें केलें आनी आयज स्टॉप ऑर्डर तेंच्यांनी इशू केला. आतां पळोवपाचें ग्रँड हायत हो स्टॉप ऑर्डर इशू जे काय आहा पळय वेदर दे will obey that stop order and if they are not going to obey it MLA has already given instruction to the police to arrest all those who are going to work tonight. कित्याक काल till 3 o'clock आमी येता कितें करपाचें till 3 o'clock येता हिंगा काम चालू आहा कशें करपाचें कोण येतलो हिंगा रातचो पुलीस येता GC अकॅडमी येता टुरिजम येता कोण येना रातचें कोण येना सो एक काम चालूच आहा. आतां जे भाशेन बाय लतान सांगलां 20 दीस till 3 o'clock तिनांक काम बंद करता. सो आयजूय आमकां पळोवंक जाय हे आयज काम करतले काय ना आनी जर तर ते काम करतले हांकां अरेस्ट करचोच पडटलो. पंच आसा आमचे लोकल नावशीचे पंच आसा दिपाली. म्हजें नांव दिपाली काणकोणकर. हांव पंच मेंबर नावशेचें. हांव स्ट्रेस दिवन तुमकां कित्याक सांगता नावशेचें म्हणून बिकॉज लास्ट टायम जी प्रेस घेतलेली हांगाच्या स्थानीक पंचान तेणी क्लियर अशे फेक स्टेटमेंट्स पास केल्ले की ही बीच लायन जी आसा हो बीच म्हाका पडटा म्हणून. म्हाजो बीच तो नावशे आनी दीस इज क्लियरली बांबोलीम बीच. तुमकांय खबर आसतलें हांगासर बांबोलीम म्हणटा नावशे म्हणना म्हणून. सो हांव ताका सांगूंक सोदता अशें जे वायलेशन जाता पळय हांगा यो आनी आमच्या आमदाराच्या वांगडा राव. आमदार तुका कितलो सपोर्ट करता आमकां जावन पळय आमच्या खातीर आमदार झगडटा दिसाचे दीस हांगासर रावता. तुवेंनूय हांगासर येवन मातशें कितें तरी आडोवपाचें तांकां. वायलेशन डिस्ट्रक्शन पळय हांगासर कितें जालां तें तुवें स्टॉप करपाचें. पंचायतीन रिवोक काडून सुद्दां ते म्हणटा कितें आतां हाय ऑथॉरिटीजान दिला परमिशन सो तेंच्यांनी काम स्टार्ट केलें. रातचें सुद्दां काम स्टार्ट करता. आमी रातचें हांगा येवन दिसभर बसोवंक शकना रातभर की हांगासर काम चालू जातलें आनी आमी पुलिसांक आपयतले म्हणून आतां आमदार येयलो सगळीं आमी स्थानीक येयला तेंचे ऑफिशियल्स आयले. एक म्हणल्यार सांगूंक सोदता हांव तेंचे ऑफिशियल्स आयले 2 जाण आतां ते आतां क्लियरली लायव्ह कॅमेराचेर म्हणटा आमी कांय वायलेशन्स करूंक ना एन्क्रोचमेंट्स करूंक ना कांय ना अशें म्हणटा. आमी हांगासर ल्हानपणासून म्हाजो गांव पळय नेबरींग हांव थंयच्यान हांगासरल्यान पास जाता. आमकां खबर आसा तेंची वॉल पयलीं खंय आसली ती आनी आतां खंय पावला 6 मिटर भायर पावला कितले मिटर भायर पावला ते पळोवचें हांगासर येवन. ते हांगासर पळय फुटींग उलयता
लायव्ह कॅमेराचेर फोटी मारता ते की आमी एन्क्रोचमेंट करूं ना काय ना फोटी उलोव नाका कित्याक आहा ते खरें करा आनी तुमची प्रॉपर्टीन करा. ही प्रॉपर्टी आमची लोकांची प्रॉपर्टी, ही तुमकां प्रॉपर्टी न्ही. आनी हांव सरकाराक एकूच विचारूंक सोदता, ही हो बीच कोणाक लोकल्सांक काय ते ग्रँड हायताक तुमी दिला हो बीच अशें वायलेट करपाक. मातशें इंट्रस्ट घेया सरकारान हेजेर पळोवपाचें, दखल दिवपाचो कशें ते वायलेट करता आनी रातचें काम करून घेता ते. म्हणून आतां सरान आमच्या पुलिसांकूय इन्फॉर्म केल्लें आसा, इफ सपोज स्टॉप नोटीस आयले तांकां ट्युरिजम डिपार्टमेंटाच्यान, सपोज ते काम स्टार्ट करता जाल्यार पुलिसांनी हांगासर येवन चॅक करचें आनी तांकां अरेस्ट करपाचें, डायरेक्ट अरेस्ट करपाचें. बिकॉज ते रातयान काम चालू करता हांगासर, जेन्ना लोक न्हिदता पळय तेन्ना. लोक काय सदांच हांगासर येवन रावंक शकना, त्या खातीर अरेस्ट करपाचें हांगासर येवन. थँक्यू. स्टे म्हणलें फाल्यां कितें तरी हांव एक बारीकसो ब्रीफ दिवपाक सोदता की फाल्यां जे आमचे कुर्का दोंगराचेर एक लँड यूज चेंज जावपा आसा 39A अंडर, तशेंच पांये गांवांत कितलेशे सर्वे नंबर जे आसा थंय लँड युजाच्या अंडर चेंज जावपाचें आसा. आमी पांयान मिटींग घेतलेली, आतां फाल्यां आमी ते सबमिशन करपाक वचपाचें आसा TCB डिपार्टमेंटा कडेन. हांव सगळ्यां कडेन मागता की तुमी कोण आसा नाल्यार तेंच्यांनी सगळ्यांनी सपोर्ट करपाक लागून मुद्दम येवचें. कारण कितें आसा की एकामेकाक सपोर्ट केल्यारूच आमी हें गोंय वाचोवपाक शकतले, आमचें गांव वाचोवपाक शकतले. हांव तेंच्या कडेन फाल्यां सकाळीं वयतलो. प्रत्येक गोंयकारांक एक विनवणी आसा की आपले गांव आमी राखपाक जाय, आमचें गांव कशें सोंपोवपाक दिवपाक जायना. हें झूज जें आसा हें झूज इजी ना. खूब जाण खूब कितें कितें उलयतले, मात आयज रात दीस आमी करता. आयज हांगा जितले आसा हांगा गांवचे लोक आसा हे रात दीस हें हांगा झगडटा, झूज दिता. मात आयज व्हडले व्हडले लॉबीज जे आसा त्यो कश्योय करून गोंयकारांक काबार करपाक उठलेले आसा. सो आमी तुमच्या कडेन आसा, तुमी एकटे जावपाची गरज आसा, भायर सरपाची गरज आसा. आनी आमी फाल्यां TCB डिपार्टमेंटान आमचें ऑब्जेक्शन अंडर 39A जे घातलां आनी कशें आमच्या तकलेर मारपाक सोदता हेका लागून पांये शिरगांव गांवचे लोक तशेंच कुर्काचे लोक आमी सगळे मेळोन TCB डिपार्टमेंटान पणजे वयतले. आमी सकाळचे 10 सुमार पणजे वयतले, 10 साडे 10 म्हटल्यार पावतले. थँक्यू.